Devagiri Tea presents Devadarshana. स्पंदना वाहिनी देवदर्शन पळयत आशिल्ल्या सक्कड आमगेल आत्मीय वीक्षकांक नमस्कार. वीक्षकांनो, तुम्ही सक्कड काम बगलेन दवर न्हू आमगेल देवदर्शन कार्यक्रम पळोवच्याक येवन बसताची म्हळ्यार आमकां मस्त भरमे विशय जावन आसा. आयच्या कार्यक्रमांतू आमी तुमकां उत्तर कर्नाटकाचे कुमटाचे कागल म्हळ्यार गांवांत आसचे श्री देवकी कृष्ण देवस्थान दाखयत आसा ते कार्यक्रमाक तुमकां सगळ्यांकय स्वागत. देवाची द्वारी उभा क्षण तेणे मुक्तिचारी साधियेल्या तेणे मुक्तिचारी साधियेल्या देवाची द्वारी उभा क्षण भरी देवाची द्वारी उभा क्षण मुखे म्हणा हरी मुखे म्हणा हरी मुखे म्हणा हरी मुखे म्हणा हरी मुखे म्हणा पुण्याची गणना कोण करी पुण्याची गणना कोण करी कोण करी देवाची देवाची द्वारी उभा क्षण सोनी संसारी जीवे वेग करी सोनी संसारी. श्री गणेशाय नमः. कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतक्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः. वसुदेवसुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं. सर्वमङ्गलमाङ्गल्ये शिवे सर्वार्थसाधके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणि नमोऽस्तुते. विश्वेश्वरविरूपाक्ष विश्वरूप सदाशिव शरणं भवभूतेश करुणाकर शंकर. व देवकी कृष्ण मल्लिनाथ भूमिका गणपती दाडशंकर हे पंचिष्ट देवतासह अनेक कालाफाटी साधारण कितकी वर्षा प्राचीन ही मूर्ती गोवासानो अर्चक किंवा ते गृहस्थ मंडळी सर्व जे आसा ते देव हांगा तांणी प्रतिष्ठापन केल्या. देवकी कृष्ण म्हणटा हाका. तांचो हाजे एक परिवार देव हिरेगुत्ती महालक्ष्मी रवळनाथ ताजे नंतर लक्ष्मीनारायण अशे ह्याचे परिवार ठू देवता. ह्यो पयले हे जे आसा प्राकार अगदी अरण्य प्रदेश वा पुरा गुड्ड हांगा आशिल्ले ह्या देवायतान इतले सान देवस्थान हें. ताज नंतर आमी उठूची अर्चकार सहाय्यान किंवा जे महाजना सहकारान सर्व जे साद विस्तीर्ण वाडील आसा. अत्यंत अनेक जे आसा कालान हाज्या हांग महारथोत्सव वगैरे जाल्लो आसा. 74 झाला महारथोत्सव झाला. त्यानंतर हांगा सर्व अभिवृद्धी अनेक तरेन जाल्ली आसा आनी अनेक तरेन मंगल कार्य वगैरे हांगा घडताची. देवकी कृष्ण म्हळ्यार महत्व कशें कृष्णाक की जे आसा त्रेता युगां भितर ब्रह्माक महत्व आशिल्लें खंयचेय कार्यक्रम जाले तरी ऋग्वेद ब्रह्माधारा प्रकार
ब्रह्मांड परम ब्रह्म हवीर ब्रह्माग्नौ ब्रह्मणामुतम ब्रह्माक कृष्णा पण दक्षिण तदनंतर त्रेतायुगानंतर द्वापर युगात खंचे कार्यक्रम देवता काळ जावं खंचे मंगल कार्य जावं खंचे जावं ते कृष्णाक अर्पण जाता कृष्णार्पण मस्त म्हणटात तर कृष्णाक महत्व चड आसा खंचे आनी तो देवता भितर खंचे उठोवंत देवता अंश आसा जाल्यार कृष्णाक महत्व आसा आतां कोटी सूर्य समप्रभाय नमः म्हणटात कृष्णांत कशी की म्हणल्या प्रकार हे प्रत्येक प्रकृती भितर 33 कोटी देवता आसा म्हूण सांगता सूर्य सिद्धांता प्रकार 12 सूर्य ताका आसा 33 कोटी किरण 33 कोटी देवता तांतूं जे आसा 1 कोटी अंश प्रकृतीन 3 कोटी अंश जे आसा हे 3 भूलोकाचेर 3 शक्ती वांटूंक गेल्या की खंयचे वांटूंक घाल ताका कोटी सूर्य समप्रभाय नमः कृष्णाष्टोत्तरां भितर म्हणटात गणपतीक वक्रतुंड महाकाय कोटी सूर्य समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा गणपतीक खंयचे कार्यक्रम केले गणपती बी पयलीं पूजा करतात अखेरा कृष्ण अर्पण करतात ताजे मध्ये सुदर्शन महाज्वाला कोटी सूर्य समप्रभा अज्ञानांधस्य मे नित्यं विष्णोर्मार्गं प्रदर्शय सुदर्शन चक्रां भितर 1 कोटी शक्ती आसा हे 3 कोटी खंयचेय काम कर होम करा हवन करा सुदर्शना प्राशस्त दिसाची आनी खंयचेय कार्यक्रम केलो आसतना कृष्णार्पण जाता गणपती पूजन पयलें करपा पडटा ही जी आसा कृष्णाक देवकी कृष्ण कशें नांव आयलें जी आसा त्रेतायुगा नंतर द्वापर युग प्रारंभ जाता तेन्ना हे दैत्य लोकांनी अनेक तरेन त्या लोकांक त्रास दिवचे सुरू करताचे तेन्ना देवादेव मागून घेता प्रकृती लागीं आनी त्या देवता लोकांनी भितर अनेक करता की योग्य जसा अवतार उबी जाव का म्हणून प्रकृतीला मागून केलें तर कृष्ण अवतार सूर्य जाता कृष्ण उग्र द्वापरा युगामध्ये उग्रसेनो राजा तागेलो पोतो शूरसेनाल पोतो देवकी कंस दोगलो कंसाक जे आसा वसुदेवादिवका म्हणून निश्चय जाल्ले उरता वसुदेवाक आनी देवकी लग्न समूह जाता एक दिवस तो जो आसा कंस ताका गोकुला तिका गर्भिणी जाता गोकुला आपयन वता आसतना अशें वाण जाता की हाका जालेलो 8वी गर्भ तुका मार कसा म्हूण कंसाक प्रकृती सांगता तेन्ना तो कंगाल जाता तो पयलें ती 7 वेळा गर्भिणी जाली तेन्ना चलयो जाताचे तो तें कारागृहा भितर दवरता गोकुला भितर कारागृहा केन्ना ज्या बाळान जाता कळेल भितर कोण साल भितर तो 7 लोकांक मारता जाल्यार खंयचीय शक्ती ती मरणाची ताच्या हातांत चुकू वता शिवाय ते अलौकिक शक्ती उरतात ह्या पुरा हागे हातांत तुला चुकाव येतात आनी प्रकृती भितर वाचता उरतात ह्या तेन्ना त्या प्रकृती कशी करता म्हळ्यार ब्राह्मी माहेश्वरी चैव कौमारी वैष्णवी तथा वाराही ततेंद्राणी चामुंडा सप्तमातरा म्हणून आसा तेगे 7 जाल्ली जी आसा चलयो खंयचेय मंगल कार्य करता जावं अथवा देवता काम करता जाल्यार मातृका पूजन करताचे ते मातृका पुजने भितर हे 7 देवता आव्हान करून खंयचेय कार्यक्रम करचे पद्दत आसा ते प्रमाणे 8वे गर्भ जे आसा तेन कंस बाळा देवके बाळान जालें की ताका कळयता कंस येता तो 3 दर्था वेल्यान हें केलें तेन्ना उरता ती प्रकृतीला मागून घेता ही जी आसा आतां 8वे गर्भ तूं राखूं का ना जाल्यार आपणाक सहन जायना म्हूण प्रकृतीला मागून की तूं कांय भिनाका तूं गेल उदारां भितरय तो ताका कंसा मारतलो जल्मा येता जाल्यार तिका मात पश्चात आपूण जल्मा येवचलो हो कशें मारतलो कोणा मारतलो म्हूण मना दिसता तिका तरी पण ती प्रकृती कितके म्हळ्यार ते 33 कोट्यांतली एक शक्ती 1 कोटी शक्ती तीन गर्भीण आसतना तिगे नाका फुड्यांतल्यान तेगे गर्भा भितर प्रवेश करता 1 कोटी शक्ती त्यान म्हणा प्रज्वल जावन जल्मा येतो आतां करंट येता हे बल्बाक 40 वोल्ट गेल्यार 40 वोल्ट येता 100 गेल्यार 100 येता 1000 गेल्यार 1000 येता तशें त्या प्रमाणे 1 कोटी शक्ती गर्भा भितर येवन ते बाळान जाता तेन्ना तो जल्मा येतना एकदम प्रज्वल जावचें म्हण आयला कृष्ण ताका ताका कोटी सूर्य समप्रभाय नमः म्हणटाचे तेन्ना तो कितें म्हळ्यार कंसा ती खबर पावता तो आयल भितर कृष्ण उकळटा उकळटा कितें जालें एक हातान त्या कंसा धुंवळ उडोवन वता सान आसून जाले विशय हो तेन्ना तो खलास जाता कंस ताणें कितें खातीर ताका तशें मारल्या आपणें मावळें जाता ते मावळ्याक तर मारी हें पाप आपणें घेवचें ना लोक आपूण धर्म धर्मरक्षक तरी जन्म धर्म संस्थापनार्थाय
संभवामी युगे युगे. आपण धर्म अशें करत रायला अशें जर केलें पेक्षा मुखार आपणें हांगतो हें मेळना. म्हणून ताका कंसा मार उडयता. ते प्रमाणे तो 10 वर्सां भितरच कंसा मार उडयता सान आसतना. की तांणी बाल अपराध केले ताका शिक्षणा धार्मीक दृश्टीन दिना कानून दृश्टीन दिना. ते प्रमाणे कंस वता. ताजे नंतर होड जाता परत. होड जाले भितर अशें केलें नाना तरी बालक्रिडा तागेले सुरू जाता. तेन्ना आवय पूत म्हूण सांगून ताका भायर गेल्ले एक पेटकाण मारता. तेन्ना ती आं करता अशी आं केली की समज विश्व जें आसा तागेल्या तोंडा पळोवन दिसता. तेन्ना ती अशी पांय पडटा एकदम मार वा आपणा पांय पडटना आपूण जगाक तरी नारायण जावन जल्मा आयलो तुका आपूण पूतची तुवें आपणा तशें पांय पडटना कितले कोटी शक्ती आपणाला आसा सर्व खरें. नारायण रूप आपण नर नारायणात्मकाय न्हू म्हणटा तें. आपूण नारायण रूप घेवन आयला पण तुका आपूण पूतेची तुवें आपणें हांडेर घेवचें ना म्हणून सांगता. तेन्ना तो हांडेर कृष्णाक घेता. देवकी कृष्ण म्हणलें आसता. तेन्ना तो पांय पडले सांग नमा तो परदैवतम तुगेले इतले व्हड शक्ती हे जगाक कोणू ना. वसुदैव सुतं दैवं कौसचाणूरमर्दनं देवकी परमानंदम कृष्ण वंदे जगद्गुरुं. मुखार जे आसा अनेक जे आसा तो धर्म कार्य की राज्य कारभार की अनेक तरेन लीला अशी मस्त तरेन दाखयता. तशें हे देवकी कृष्णाक परमात्मा जे आसा हांडेर घेतला आशिल्ल्या वयल्यान हाका देवकी परमानंदम कृष्ण वंदे जगद्गुरुं. आनीक देव ब्रद्गुरवे नमः. देवता भितर श्रेष्ठ वा खंयचेंय काम केलें की ताका अर्पण जावका. तशें देवकी कृष्णा महत्व चड आसा. जीवे वेद करी वेदशास्त्र उभारी बाया सदा देवाची द्वारी उभा क्षण भरी देवाची द्वारी उभा क्षण ज्ञानदेव भाणे ज्ञानदेव भाणे ज्ञानदेव भाणे व्यासाची येठुणे ज्ञानदेव भाणे व्यासाची येठुणे द्वारकेचे राणे पांडवा घरी देवाची द्वारी उभा क्षण तेणे मुक्तिचारी साधियेला तेणे मुक्तिचारी साधियेला देवाची द्वारी उभा क्षण देवाची द्वारी उभा क्षण इतले वेळतय तुम्ही कुमटाचे कागल मळकडेनसचे श्री देवकी कृष्ण संस्थान पळयत आशिल्लीं आत्ता एक सान विराम घेवया. Devagiri Tea presents Devadarshan.
विरामानंतर कार्यक्रमाक स्वागत. आजी तुम्ही कागल गावाचे श्री देवकी कृष्ण देवस्थान पळयत आशिल्लें. हरि ओम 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 हरि हरि ओम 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 हरि हरि ओम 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 हरि ओम. देवकी कृष्ण देवस्थानाचे वहिवाटदार व मॅनेजिंग ट्रस्टी. तशी हे देवस्थाना विशयाक ब्रीफ जाम तुमकां सांगता म्हळ्यार पुरवांतू बाटाबाटी वेळार गोवासान हांगा गोविंद पुरुष म्हणले एक पुरुशान दोन्ही हाताने देवकी कृष्ण आनी दाडशंकराक हांगा घेवन आयिल्लो. तांकां स्थळीक म्हळ्यार पै फॅमिलीच्यान ग्रामस्थ ते तांणी आमकां हांगा स्थळ दिवन तांगेलो म्हणजे ग्राम पुरुष म्हणले पुरुशान आमकां स्थळ दिवन हांगा देवस्थान उदकार रावच्याक भाळ मदत केल्ली आसा आमकां. तशी ही रथोत्सव विशया अनुसरून चैत्रादून आमगे देवस्थाना कार्यक्रम सुरू जाता. चैत्र शुद्ध प्रतिपदेक प्रतिवर्षा रथोत्सवाचे रथाघट भायर घालून षष्ठी सप्तमी अष्टमी त्रिदिनात्मक हें कार्य. तदनंतर वैशाख शुद्ध पौर्णिमेक पूर्वांतून हें पुनर्प्रतिष्ठा केले तसले महावर्धंती उत्सव. तदनंतर श्रावणांतू आषाढांतू गायत्री पुरश्चरण जप. श्रावणांत लक्षाधिक कुंकुमार्चन. आश्वीजांतू प्रतिपदेदून वद्य पंचमी पर्यंत की देवस्थानाचे नवरात्री उत्सव. त्यानंतर मार्गशिरांतू दीपोत्सव दीपा सेवा. त्यानंतर माघांतू चैत्र चतुर्दशी सेवा. फाल्गुणांतू पुनर्प्रतिष्ठा स्वामी हातानं पुनर्प्रतिष्ठा देव वर्धंती. त्यानंतर फाल्गुणांत अशी प्रतिवर्षाक हे पंचपर्व म्हणून सारकें कार्य ह्या संस्थानांतू घडोघडी चलत आसा. नित्य अन्नदान की बाकी आईल्यांक कुंकुमार्चन वगैरे सेवा ह्या संस्थानांत चलत आसा. भारद्वाज गोत्राचे हे नारायण भटमाम तागेले चेडूं म्हणून अनंत भटमाम केशव भटमाम शिशीर भटमाम तशी मुरली भटमाम प्रस्तुत नागराज भटमाम
अशें ह्या देवाला निरंतर तांगेल्या कुटुंबाच्यान तांणी सेवा ह्या संस्थानाक करत आसाची तांगेले घरचे देव सकून तांणी कोर न्हू हें देवस्थान उबायल्लें आसा. हांगा विशेष म्हळ्यार ही दर्शन आवेशाले सुचने प्रकार की वेळोवेळ तांणी दिसलें मार्गदर्शना प्रकार देवस्थानां सर्व ही कार्य आमी करत आसाची आनी संतती विशयान सरसून विशेष हांगा एक फल मंत्रसून दर्शनार दिल्लें आसा. तशें आमगे न्हू तांकां संततीक बीच हांगा देवालो आशिर्वाद आसा. तात्रे शेषगिरी प्रभू शेषगिरी मर्तू प्रभू अशी दोन प्रधान पात्र पुरवांत अशी ताजे नंतर तांगेलें प्रसूत तागेले चेडूं वासुदेव दत्त प्रभू तशींच दर्शन प्रभू अशी तांणी दर्शना सेवा आवय चरणान करत आसाची. हरि ओम हरि ओम हरि कृष्णाय वासुदेवाय हरे परमात्मने प्रणतः क्लेशनाशाय गोविंदाय नमो नमः. सर्वांक नमस्कारो. हांव नागराज भट म्हणून गेलो नागराज राधाकृष्ण भट हे देवस्थानाचे अर्चक कुटुंबांतले आतां प्रस्तुत जावन देव पुजा करता आशिल्लो अर्चको. आमगेले 5 तळगळींतल्यान हांगा अर्चकत्वा सेवा निरंतर जावन देव बरे रितीन चलोवंक येता आसा. मलगड्या काला दोन आमी आयकल प्रकार म्हळ्यार हो देवकी कृष्ण म्हळ्यार चरडाक हांडेर घेतले तसले आवस्ती कोणी हिगेल चरणान तूं आपल्या कश्ट जिवनान तापत्रय तोंदरे म्हण हिलकणे हात धरून घेवन उबारून घेवन तिगेले एक भवसागराचे कश्टांतल्यान मोकळे करतसले स्थान हे. प्रत्येक दर्शन म्हळ्यार पर्व कालांत तूं हांगा आवेश येता. आवेशाचेर लोक तांगेले एक जिवनांत आशिल्लें म्हळ्यार कश्टाचे परिहारा संबंधान मार्गदर्शना संबंधान येताची. आनी पयले दोन आमी आयकल प्रकार दर्शनाचेर जावं प्रसादाचेर जावं हांगा जो एक परिहार म्हूण मेळटा ताजें एक महत्व इतलें की म्हळ्यार ते मनुश्य जो तागेले एक तापत्रे म्हणून आयिल्लो ते सर्व कश्ट परिहार जावंक न्हू परतून येवंक हांगा देवाला सेवा करतलो उदाहरणां मस्त आसात. जे पंचो पर्व कालाचेर हांगा विशेष रितीन जनसमूह येता जाल्यार नित्या येतल्यांक म्हळ्यार परस्थळीक कुळाव्यांक हांगा खंयी लागीं जेवणाचे अवकाश ना म्हणल्या संबंधान तांणी अन्नपूर्णा म्हणून एक योजन दवरल्या. कोणी परिस्थळीक तुमी हांगा येता म्हणून जाल्यार दनपारां पुजे येवंक पावल्यार पयले कळयल्यार हांगा वास्तव्याक बी अनुकूलत आसा आनीक भोजन वेवस्था बी तांणी करून दवरला आसा. म्हळ्यार आतां खंयी कोणी आतां देवस्थानां वता म्हणून जाल्यार थंय गेले नंतर राबच्याक तांकां जेवणाक असो वेवस्था म्हणली एक चिंत उरता. कोणी हांगचे भजक भावीक कुळावी जर परस्थळां आसा म्हणून जाल्यार तांणी कोणी येवचे विचार आसल्यार तुमकां मुखार सुनात जे आमगे देवस्थाना विळास आनी ताजे फोन नंबर आनी तांकां दाखयतले ते पळोवंक न्हू तुमी आमकां संपर्क करा. तुमकां हांगा आयल गणी राबच्याक देवाल सेवेक सर्व रितीन वेवस्था आसा अनुकूलत आसा. आतां एक देवस्थान म्हळ्यार थंय भजक आले तशेंच आडळीत वर्गाचे आनी अर्चक वर्गाचे एक मत बांधव्य एक मत आसल्यार ते देवस्थानाचे उर्जित जाता खंय. तशेंच आज पर्यंत आमगेले मलगड्या काला दवरून हांगा ते बांधव्य ते सहमत आसा. ताजे खातीर देवान इतलो वैभवान करूंक घेतला. तिगेलो आशिर्वाद समस्त भजकांचेर उरो. तुम कोणाले एक जिवनांत कसले कश्ट आसले ते देव तो परिहार करून घेवन सर्वांक जिवनांत सनमंगल अनुग्रह करूं अशें म्हणून प्रार्थना करता. म्हगेले 2 उतर मुगसिता. हरि ओम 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 हरि ओम
हरि ओम हरि ओम हरि ओम हरि हांगा प्रति वर्ष जात्रा महोत्सव जाता. हे जात्रा महोत्सवांत ಒಟ್ಟು ಕಣचे आमगेले उत्तर कन्नड जिल्ह्याचे मुंबई गोवा ಒಟ್ಟು कणच्यान लोक येताचे. सुमार 2 ते 2.5 लोक हांगा जमताचे. प्रति वर्ष भारी विजृंभणेन तेर कागाल तेर म्हणून जाता. हे जात्रांत अन्नसंतर्पण करताचे. कांय ना म्हळ्यार 1 ते 1.5 लोक जात्रा महोत्सव दिवस अन्नसंतर्पण घेताचे आनी हांगा तांगेले पुजे पुरस्कार करून घेवन खुशयेन हांगच्यान वताचे. आनी हेर दीस हांगा ओकळी म्हण करताची. म्हळ्यार आमगेले समाजाचे मात्र ते ओकळींत भाग घेताचे. तांणी ओकळी करून घेवन हांगा देवा मुखार खेळ घेवन होळी खेळ घेवन धंयकाल करून घेवन खुशयेन वताचे. आनी हांगा हांव ल्हान आसतना एक विशय आयकल्लो. सुमार एक 75 इयर्स बॅक हांगा देवस्थानांत एक चोरी जाल्ली. सगळ्यांक नमस्कार. स्पंदना हे चॅनलाचे GSB देवस्थानाचे बद्दल तांणी एक सिरियल करचे खातीर दुसरे तांणी भेट दिवंक घेवन तांणी हे कवर करते आसाचे. अशें हांव स्पंदना चॅनलाक प्रथम हांव तांकां धन्यवाद अर्पण करते आसा. हे तांणी आज पर्यंत 130 देवस्थानाक GSB टेम्पल्सांक तांणी भेट करून घेवन असो तांणी संग्रह करते आसाचे. कुमटा भितर तुमी केन्ना आयल्यार थंयच्यान एक 12 किलोमिटराचेर कागाल म्हणून गांव येता. ते कागाल गांवा भितर हे देवकी कृष्ण देवस्थान आसा. तुमी सगळ्यांनी येवका आनी हांगचे देवा दर्शन घेवंक घेवन ताजे देवाचे कृपा प्रसादाक पात्र जावका म्हणून घेवन हांव शिवराम कामत हे प्रतिष्ठान मंडळीचे अध्यक्ष तुमकां सगळ्यांक हांव विनंती करते आसा. देवगिरी टीम हांणी हो कार्यक्रम तांणी स्पॉन्सर केला म्हूण कळून आयला. तांकां सुद्दां आमगेले देवकी कृष्ण तांकां सगळे रितीन अनुकूलत करून दिवं, तांगेले बरें करूं म्हणून येवन हांव देवा लागीं मागून घेता. आयच्या कार्यक्रमांत तुमी कुमटा गांवा लागीं आसचे कागल मळल गांवाचे श्री देवकी कृष्ण संस्थान पळयलें. आमगेले कार्यक्रम सद संजेरी 8 to 8:30 तशीच सकाळी रिपीट शो 8 to 8:30 स्पंदना वाहिनीर तुमकां पळोवच्याक मेळटा. तुम्ही पळोवचे मात्र न्ही, तुमगेले इश्ट मित्रांक बंधू बांधवांक ह्या कार्यक्रमा विशयान सांगाती. आमगेले कार्यक्रम पळयले तुमकां सगळ्यांकय धन्यवाद. नमस्कार. Devagiri Tea presents Devadarshan.